नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. नागरिकांची जीण सुदारपा खातीर सरकार जायतीं पावलां उबारता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हटलां. लोकांची कुशळटाय आनी बळगें राष्ट्राची उदरगती खातीर वापरपाक जाय हाचेर तिणें भर दिलो. भगवान श्री सत्य साईबाबाच्या शताब्दी निमतान आयज राष्ट्रपती हांणी पुट्टपार्थींतल्या प्रसादी निलायम हांगा आयोजीत कार्यावळीक संबोधीत केले. दक्षिण आफ्रिकेंतल्या जोहान्सबर्गांत जाल्ल्या G20 शिखर परिशदेच्या पयल्या अधिवेशनात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उलोवप केलें. तातूंत समावेशी आनी टिकाऊ उदरगतीचेर भर दिलो. आफ्रिकेंत पयलेच खेपे G20 शिखर परिशदेची येजमानकी केल्ल्यान जागतीक उदरगतीच्या मापदंडाचेर परतून नदर मारपाचो आनी समावेशक आनी टिकाऊ अशा वाडीक प्राधान्य दिवपाचो हो योग्य खीण अशें श्री मोदी हांणी म्हटलां. भारताची संस्कृतायेची मूल्यांं खास करून अभिन्न मानवतावादाचें तत्व मुखार व्हरपाक अर्थपूर्ण मार्ग दिता अशें तांणी सांगलें. भलायकी आणीबाणी आनी सैमीक संकश्टा वेळार संवसारभर एकठांय काम करता तेन्ना संवसार चड बळिश्ट जाता हाचेर भर दिवन G20 ग्लोबल हेल्थ कॅर रिस्पॉन्ड टीम तयार करपाचो प्रस्ताव प्रधानमंत्र्यांनी मांडलो. ड्रग्स आनी आतंकवादा आड झुजपा खातीर एकठांय येवपाचो उलो श्री मोदी हांणी ह्या वेळार वांगडी देशांक मारलो. मुंबय हांगा जाल्ल्या बसकेंत हज समितीन फुडल्या वर्साच्या हज यात्रे खातीर भारतीय हज यात्रा सुलभ जावची म्हूण उपाय येवजणांचेर भासाभास केली. अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्रालयाचे सचिव डॉ. चंद्रशेखर कुमार हांणी हज समितीक हज यात्रे करूंक सगळ्या प्रलंबीत दिवपाच्या रकमे पैकी 75% रक्कम ताबडतोब परत करपाचे निर्देश दिले. पाकिस्तानी प्रचार खात्यांतल्यान सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर लेफ्टनंट जनरल निवृत्त KJL ढिल्लोन हांचो डिजिटल बदल केल्लो व्हिडिओ सरकारान खंडीत केला. दुबय एअर शोंत तेजस अपघाता उपरांत लेफ्टनंट जनरल VK सिंग हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचेर टिका केल्या असो दावो लेफ्टनंट जनरल ढिल्लोन ह्या व्हिडिओंत केला. लेफ्टनंट जनरल KJL ढिल्लोन हांणी अशें विधान करूंक ना आनी प्रसारीत केल्लो व्हिडिओ चुकीची म्हायती पातळोवपा खातीर आनी भारतीय सशस्त्र दळाचेर आशिल्लो विश्वास उणो करपा खातीर AI कडल्यान तयार केल्लो आसा अशी म्हायती प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोच्या फॅक्ट चेक युनिटान दिल्या. तशेंच ह्या युनिटान सत्यापना खातीर मूळ व्हिडिओची लिंक दिली. अविश्वास आनी फूट प्रेरपा खातीर तयार केल्ल्या AI निर्माण केल्ल्या चुकीच्या म्हायतीक बळी पडचे न्हय अशें तातूंत लोकांक सांगलां. नागरिकांक अशी बनावट सामग्री फुडें धाडूची न्हय आनी सदांच अधिकृत स्त्रोताचेर आदारून रावचें असो उलो युनिटान मारला. राष्ट्रीय कॅडेट कॉर्प्स म्हळ्यारूच NCCचें बळगें 17 लाखां वयल्यान 20 लाखां मेरेन वाडोवपाची आनी वेगवेगळ्या कार्यावळींनी आपली भुमिका वाडोवपाची येवजण सरकारान राष्ट्रीय उदरगत आनी राष्ट्रीय सुरक्षा ह्या दोनूय गजालींनी योगदान दिवपाची येवजण आंखल्या. संरक्षण सचिव राजेश कुमार सिंग हांणी नवी दिल्लींतल्या राष्ट्रीय झुजाच्या स्मारकाचेर 78 राष्ट्रीय कॅडेट कॉर्प दिसा निमतान आर्गां ओंपलीं. तरणाटी लोकसंख्या देशाची प्रगती चालीक लावपी एक मुखेल शक्त आसा. राष्ट्राच्या तरणाट्याच्या सत्तेची आनी क्षमतेक NCC एक बळिश्ट देख म्हणून उबी आसा अशें तांणी सांगलें. फाल्यां नॅशनल कॅडेट कॉर्पचो 78वो रेसिंग डे मनोवपाचो आसा. त्या निमतान देशभरान वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यात. भारताच्या 56व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हळ्यार इफ्फीचो एक भाग म्हूण देशभरांतल्या 16 राज्यांतल्यान लोककला सादरीकरणां इफ्फीच्या थळार हाडल्यात. लोककलाकार उक्त्या सादरीकरणाच्या वाठारांत आपले पारंपारीक नाच आनी सांस्कृतीक अभिव्यक्ती दाखयतात, जाका लागून भोंवडेकारांक देशाच्या गिरेस्त आनी विंगड दायजाची झलक पळोवपाक मेळटा. आयज हिमाचल प्रदेश, तामिळनाडू आनी जम्मू काश्मीरांतल्या कलाकारांनी रंगीत आनी उर्बेभरीत लोकनाच सादरीकरणांनी प्रेक्षकांची मनां रिजयलीं. क्रिकेट. आयज कोलंबो हांगा ऑस्ट्रेलियाचेर 9 विकेटीन जैत मेळयत भारतान पयलेच फावट अंध बायलां T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप सर्तीच्या निमणे फेरयेंत पावल घातलां. भारतान 11.5 षटकांत 1/112 धांवड्यो काडल्यो. कुरुबावलो जिखल्या उपरांत भारतान ऑस्ट्रेलियाक पयली फलंदाजी करपाक सांगली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.